Hi everyone, good morning. Every day is a good day. आयज जावन हा संडे. सो हांव 6वांचे मिसा गेलोलो आनी आत्तां घार पावला आनी बायल आनी 8 मिसा गेले कित्याक भुरग्यांक दोतोर ना म्हणून आनी ती 9 सुमार घरा येतली. आनी आतां पयलीं म्हाका सद्या ब्रेकफास्ट करपा जाय आनी दाखयता तुमकां ब्रेकफास्टाक कितें हाडटा. आनी आयचो आयचो ब्रेकफास्ट मिक्स भाजी, ब्रेड, सान्नां आनी आमगे काळे चाव. सो हो जावन हा संडेचो ब्रेकफास्ट. आनी बायल आनी मिसासान घरा येताय म्हणल्यार तांकां मिल्क टी करून दवरपा जाय आनी तांकां ब्रेकफास्ट हाडलो आहा आनी हांव मुगे आतां ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो आतां न्ही मुगे ब्रेकफास्ट जालो आनी सगळीं कितें कामां आहाय तीं कोण काडली. नायसा बेबी तीं घरा येयलें आनी आतां आमी ह्या मानोरा फुटबॉल ग्रावंडार थिंगा आयज टुर्नामेंट आहा आनी आमगे टीम वाड्यावयली मानोरा बॉयज ते खेळटाय आनी ते वार्काको पडलो आहाय वार्का. सो टुर्नामेंट आमगे फादरान ऑर्गनायज केला, Our Lady of Montserrat chapel, Raya Manora. Let's go. फुटबॉला craze आमगे गोंयकारां सगलो आहा आनी आयच्या व्लॉगान तुमकां फुटबॉलाचे थोडे दाखयता कित्याक इच एंड एवरी टायम मातसो डिफरंट डिफरंट व्लॉग करपाक हें करता. सो चलया. आतां गेम स्टार्ट जाता आनी जायत टिमी येयलो आनी ही चोय थिंग स्टेज घेयलो हे थिंगा. गोल फर्स्ट गोलाचो वार्कान मारला आनी गेम आतां सारकी चड रफ जालो. कित्याक वार्का आनी वार्का जायत सपोर्ट आहा, वार्का जायत सपोर्टर येयले चोय सगळे फाटल्यान. तो फर्स्ट हाफ जालो आनी वार्कान 1 मारलो आहा आनी मानोरा 0. सो आतां सेकेंड हाफाचो चोया आनी 7-7 मिनटां गेम खेळयताय कित्याक वतूय बरें कडक आसा. परतून सेकेंड हाफ स्टार्ट जाता आनी हो टुर्नामेंट न्ही ऑर्गनायज आमगे फादरान केला, लायक आमगे मानोरा चॅपल तेंच्यान हो ऑर्गनायज केला आनी जी फायनल आसता ती फेस्ता आसतली आमगे फेस्ता, मागीर फायनल हांव तुमकां दाखयता. सेम हेच ग्रावंडार आसता ती. सो आतां चोय आमगे टीम कितें करता ती मानोरा. सो सेकेंड हाफाचो स्टार्ट जालो. सो आतांच हांव घरा पावलां आनी उडो सेकेंड रावंडा वार्का भायर पडले आनी पिपू ब्रदर्स फायनली पावलो आहाय. 7 तारखेर आनी रावंड आहा आनी मागीर सप्टेंबराचे 21 फायनल जातली. सो चोया फायनली मागीर कोण जिखता आनी कितें जाता तें. आनी बरो काय बरो वेदर जालो चोय आनी बाबाय थिंग ग्रावंडार आहा आनी बेबी आनी मिसीस घराको आहाय. सो हांव उडो मोदो येयलो जेवपाक येयलोलो आनी काल न्ही हांव हिंग गेलोलो, काल इवनींग शिरोड्या गेलोलो. तोय विडियो हांव हिंग दाखयता कित्याक थिंगा हांवें फेरीन न्ही शूट केलोलो येता तेदोना, तो आतां दाखयता तुमकां आनी मागीर मेळटा फेरी बोटीर. आनी फाटल्यान सगलो व्यू काय बरो बरो आहा तो आनी हे वटेनूच चले. आनी हिंगा ड्रायव्हराक हें आहा, हिंगसान तो ऑपरेट करता आनी थिंगचो एक फेरी बोट आहा, हीच दादा. सो हीच एक फेरी बोट. मागीर ते वटेन गेल्यार चोगलेगी इंडस्ट्री मेळटा, ती शिप बिल्डींग इंडस्ट्री आहा ती. आनी हिंगचोय ते सेफ्टी हें घायलो आहा चोय चोयलें हिंग एशें कोन्न आहा व्यू आख्खो. आतां आमी शिरोड्या सान जुंयार वयताय आनी कित्याक हो रूट न्ही आमकां इजी आहा. पयलीं आमी लाँग वाटेन गेलेले, सो आतां मातसो शॉर्टकट येयले. आनी तो बोरये पूल आहा तो ते वटेन गेल्यार शिरोडे पावताय आनी फेरीनूय गेल्यार शिरोडे पावताय. सो दोनूय हितून बेस्ट थींग फेरी बरी आहा फास्ट. आनी जायते जाणां खबर आसतली ही जावन आहा न्ही राशोल सेमिनार, आतां कोणाक खबर ना ती. आनी मुखार तेजे तो आर्च मेळटा. सो ही प्लेस न्ही बरी फेमस आहा, तुमी जाय जाल्यार हिंग येवन बरी एक्सप्लोर करपाक जाता. जुंयार, सातेमळार आख्खें राशोल बरें आहा, फूल ऑफ ब्युटिफूल. सो हें आर्च तें वचोन आहा त्या आर्चाचो एंट्रन्स हे भशेन. सो फ्रेंड्स आत्तां हांव ग्रावंडासान घार पावला आनी आतां टायम 6:30 जालो आहाय. आयज आमी लंचा फिश करी रायस केलोली, बांगडे कोड केलोली, सॅलड आनी पिकल आहलोली. आजचे संडेचे एक्सपिरियन्स सगळे तुमचे सांगातान शेअर केले. म्हाकाय बी बरें दिसलें फुटबॉल मॅच, पूण एकूय बॅड फिलींग जालें आमगे मानोरा टीम हारोल म्हणून. पूण एक लुजर आनी एक विनर आसता. एनी हाव बरें जालें सगळें. लायफान आमी शिकत रावपाचें, कितें तें न्यू न्यू मोटिवेशन घेवपाचें, लर्न कितेंय करपाचें, बरें बरें न्यू थिंग्स आतां. आतां AI system येयला, जायते लोकांगे जॉब वयताय. आमकां जात ते भशेन करपाचें, आमी कोणाचेर डिपेंड रावपा न्ही. आमचे आमी आमचे सेल्फ डिपेंड रावपाचें आनी आमगे नॉलेज वाडोवपाची. एक दीस ना एक दीस त्या फिल्डान आमकां सक्सेस मेळटलो म्हण एक आस आसता. पूण आमी आमचेर विस्वास दवरपा जाय सदां, वेरी इम्पोर्टंट. आनी 67 लोकांनी म्हगे विडियो लोक वॉच करताय, पूण तेंचे सबस्क्रायब केलें ना. 32% लोकांनी चॅनल सबस्क्रायब केलो आहा. सो म्हाका आतां सबस्क्रायब करपाक, विडियो शेअर करपाक आनी कमेंट करपाक, आनी सो सदांचो मोग आहा तो म्हाका तुमी दिवपाक, आनी म्हगे कंटेंट कितें आहा तें सदां हांव कंटिन्यू दवरतलो. आनी बाकी म्हणटो कितें आहा तें अपडेट्स हांव तुमकां सगळे विडियोन दिता. म्हाका एक दीस पेंजिमूय वचपा जाय, कित्याक ती एक इको क्लिनींग कंपनी आहा, इको क्लीन म्हणलोली ती पेंजीम आहा. थिंग म्हाका PFA म्हणजे मुगे उलोवपा वचपा जाय थिंगा, कित्याक तीच ती कंपनी मुगे PFA पयशे तितून आहाय ते. सो तांकां उलयतलो आनी केदो मेळ्ळें जाल्यार मागीर तुमकां अपडेट दितलो सगळी कितें आहा ती. एट प्रेजंट सिट्युएशन चोय सगळें आतां म्हारग जालो, कितें जालो, पूण चलता सगळें लायफ बरें चलता. पूण सेफ्टी सांबाळाय, ड्रायवींग सेफ कराय. आनी वायरस जालो आहा चोय, लोक जायतना बरो ना पडटा, पूण सारकें प्रिकॉशन घे आनी कितें खाताय पिताय जेयताय सारकें एक्सपायरी डेट चॅक कराय, वॉश करून खाय आनी बरे भशेन हॅप्पिनसान रावपाचें. फाल्यां दीस कोण चोयला, फाल्यां संवसार कोण चोयला. ही मटेरियल ही सगळी वस्तू चोय आमगे दोळ्यांको दिसताय, गाडी हें तें तें तें, पूण एक दीस आमी ज्या दिसा बरें ना पडटाय ही वस्तू आमकां केसले कामां येवपा नाय. सो रिलेशन एक वेरी इम्पोर्टंट आहा. आमी दुसऱ्याको कशें करून रिलेशन दवरताय, कितें दवरताय, आनी आमगे हेल्थ is very important आनी तेजे वरून कांय इम्पोर्टंट ना चोय. ओके, सो बरे भशेन तुमी रावाय सगळीं. जेन्ना कितें जाता एकमेकां आमी कितें शेअर करपाचें, कितें जावं तें. मुगे यूट्यूबार हांव कितें विडियोज करता, कितें आहलें घालता तुमकां, तुमगेलोय म्हाका रिस्पोन्स बरो येता. तेका लागून ही मुगे जर्नी आहा ती कंटिन्यू दवरपाक म्हाका बरें दिसता. 10 जाण घडये म्हाका हांसतले हांव यूट्यूबार विडियो करता, म्हाका जायते जाण म्हणटाय आवय आपण तुगे विडियो चोयलो रे, पूण प्रॉब्लम ना गायज. ओके, हे संवसारान हांसताय. ओके, जेन्ना एक पायलट प्लेनाचो प्लेन शिकपाक वयता, कोणे तेकाय बी आसलो आसतलें, कोण बोटी कॅप्टन तोय बी बोट शिकपाक वयता ट्रेनिंग, तेकाय आसलो आसतलें, कूक शेफ आनी कोण आहाय, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, मॅसी आनी कोण कोण ते आपल्यागे फिल्डांनी सगळे सक्सेस जालो आहाय, सक्सेस हें केलो आहाय. तुमी तुमचेर भावार्थ दवराय, आमी आमचेर भावार्थ दवरपा जाय, वेरी इम्पोर्टंट. आनी कोणाक कांय हें करपा न्ही, आनी तीच जी कितें तुमी एचीव करपाक वयताय तेच एक दिसा अचीव जावन सक्सेस मेळटलो, 100% गॅरंटीड. आनी आतां चोय सारकें बरे भशेन आमची AI technology येयल्या ती सारकें हें करपा जाय, नाजाल्यार आमगे हिंगा जॉबूय गेले, सगळें गेलें, मागीर कितें खातलो कितें जेयतली, रस्तो दवरपा पडटलो वचपाचो. ताका लागून सगळीं बरे भशेन. Okay, so thank you very much for watching. Like, share, subscribe. मोग असो मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care, bye bye.